कोयराचो नरकासूर शारांतल्यान आतां गांवांनी पावपाक लागिल्ल्यान गांवचे सैम नश्ट जावपाचो भंय निर्माण जाला। पाजरकोणी वाठारात कांय अनोळखी सैम विरोधी कोयर हाडून वडयल्ल्यान वाठारात बुरशेपणां पातळ्ळा, जाका लागून लोकांच्या जिवाकडेन धोको निर्माण जाला। आतां ह्या प्रस्नाक फुल स्टॉप केन्ना थळाव्यांक प्रस्न पडला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते पाजरकणी हांगा आसात आनी आज पाजरकणी तुमी पळयतात जी गार्बेजीचे प्रॉब्लेम जे आसा हे खूब आसा आनी गार्बेज आमीच करतात। पूण हांगा वेगळो प्रश्न जाले कडेन आसा। हांगा भायले लोक जे आसात हे हांगा गार्बेज हाडून उलयतात आनी हेजे खातीर हे स्थानीक लोक जे आसा हांगा हेंकां खूब त्रास जाता। हांगा इगर्ज आसा, देवूळ आसा, त्याच बरोबर हांगा शॉपां आसात जे की आनीक इस्कॉलाय आसा आनी इस्कॉला भुरगीं तितल्यांकय हांगा त्रास जाता। आनी ही गार्बेज जी आसा ही सगळी जे जनावर आसा ती खातात आनी हांगा एक्सिडेंट जाता। हांगा सायडीक एक बांय आसा, ती बांय सुद्दां गार्बेजीन भरले कडेन आसा। म्हणून आज सगळो लोक जो आसा हो एकट्यान जाला आनी तेणी एक अपील केला जी म्युनिसिपालिटी आसा आनी त्याच बरोबर जो MLA आसा युरी आलेमाव आनी ऑपोजिशन लिडर तो तेका अपील केलें तेणी की बेगीच्या बेगीन ही हांगा जी गार्बेज डंप करता ही काडची आनी आमकां रिलीफ दिता। आज आमच्या फाटल्यान जे लोक आसा तेंची कितलीशीं भुरग्यां आनी सिनियर सिटीजन सुद्दां बर्ना जावन येयल्या, कित्याक हांगा रावपाना इतली वासान त्रास जाता। म्हणून आज हे लोक एकट्यान जाल्यात ते सुद्दां पोटतिडकेन तांकां खरें डिस्परेट जाले कडेन आसा हे लोक की हें पळोवन। म्हणून तेणी आज एक सांगले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन काडची, ना जाल्यार मुखाली कितें करपाक जाय तें आमी करतली म्हूण तेणी आज सांगले कडेन आसा। एक्शन केलें हिंगा म्युनिसिपालिटी सो कितें देवा हें पुसो लायलो कितें लोक सुदरता काय म्हूण, पूण लोकांन जावन मातशें समजोंक जाय कित्याक हिंगा कपेल आहा आमगेलें लोक मिसा वयता आनी घरां आहाय थिंगा सगळो वास आमगे लोकांक लागता। सो आमी जायते हें केलें तरी आसतना आतां कितें कोणी सांपळलो जाल्यार आमी ताका फायन मारतले। म्युनिसिपालिटी कडेन उलोवन विचार घातलो सगळो लोक येयले तेंचो आनीक ते मांडून मागीर हांव विचारतलो, मागीर सांगतलो हिंगा लोकांनी कितें करपाक तें। हो प्रश्न म्युनिसिपालिटी घालतलो? हय, प्रश्न म्युनिसिपालिटी घातलो। पूण हे कोण गांवचे लोक उडयता काय भायले उडयता? गांवची म्हळ्यार कितें गांवची कोण उडोवपा ना, कित्याक आमगे ऑलरेडी डोर टू डोर चलता। डोर टू डोर चलता। सो हे भायली येन घेता पूण ते आमकां मेळना। आमी जायते फावटी सुपरवायझर जालो आख्खो फूल रात दवरायना तेंका, कित्याक ते डेवूय कोताय राती करूंक जायना। सो कितें आमी जाता ते भाशेन फायंड आउट करतले सोल्युशन आनी ना जाल्यार खूंय शिफ्ट करतले हिंगा। प्रॉब्लेम म्हणल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल हिंगा गार्बेज उडयता। गार्बेज उडोवन आतां आमची लोकूय बरो ना जाला आनी मेन थींग आमचो वाट इगोर्जीन वचपाचो, शॉपार वचपाचो, भुरगीं ट्युशनाक वयताय। मेन थींग रातचे कितें जाता सुणी गायो खाता, जेन्ना चलोन येता तेन्ना गायो बी अटॅक करपाक येता लोकांक, जिवाणी येताय, प्लस आमची ती बोरवेल आहा तितूनय कचरो जाता। बट माय थिंग इज वॉट लायक आतां तो कितलो पॉयंट दिल्लो म्युनिसिपालिटी तो ते मेंटेन करताले, आतां ते मेंटेनन्सूच बंद जाला तेंचे। सो तो कचरो आतां पळय तिंगा हें आहलें तें थिंगच्यान शेतान पावला, थिंगसो थिंग पावला कचरो। सो आमकां इतलें जाय लायक विथीन 6 days या कोणें एक्शन घेवचें, नाल्यार एक कॅमेरा नाल्यार कितें हाण घालचें हिंगा इतली। सो लोक बर्ना जाता तुमगे? जायतो लोक बरो ना जाला आमचो। ती गार्बेज हाडून उडयताय म्हूण आनी सगळे आख्खे रस्त्यार सुणी हें कोताय, गोरवां हें कोताय आनी आमगे भुरगीं ट्युशनां वयताय, इस्कुला वयताय, सगळे वयताय, सगळो वास येता हिंगा चोवपा आनी ते हेचे वासाचेर आमी दुयेंत जाताय हिंगा। आनी चो कितू जाण दुयेंत जायन घराको हांय मिसा वचों मेळना, आमगे वाट मिसा वचपाची, शॉपाको वचपाची, सगळ्या वचपाची ही वाट आमगेली। आनी आमगे भुरगीं धाकली हांय ती हे सायडीच्यान वयताय येताय, सगळो वास घेयता हांय आनी ते गार्बेज वाले येताय तेय ऑननाय सारकें हाडटाय हिंग मारताय आनी वयताय आनी एक फावट सारकें येयनाय। आनी गांवची न्हू ती आमगेली ती सोजळ केशीची आनी ते सायडीन खुंयची आनीक उडयताय आनी आमरेचे येताय राती 9 वरांचे येताय, खुंयच्या टायमार येवन उडयन वयताय। सो तुमकां हेजे त्रास जातात? हय, आमकां त्रास जाताय ते। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।